भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवर आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषून तुवें दया केली. ताच्या माया औंकार मरे फात ससनाचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सम्या मरे फात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. सर्गीचे म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आणि आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आणि आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. Psalm chapter 136. सकाळच्या वेळार देवाची उतर आमकां म्हणटा हालेलुया सर्वेस्परा अर्घ दिया कित्याक तो बरो कित्याक ताचो मोग सासनात थकता. कित्याक तो बरो कित्याक ताचो मोग सासनात थकता. वर्स 2 देवाच्या देवाक अर्घ दिया कित्याक ताचो मोग सासनात थकता. एक घडीभर आमचे तळे थांबया ताका आमी अर्घ दिवया. कालच्या दिसा अवघडात तावन अनाहुतात तावन ताणें आमकां राखून व्हेला. गांवचिणे तावन भिरांत तावन अस्कतकाय तावन ताणें आमकां राखून व्हेला. जाल्यार हो सकाळचो वेळ ताणें आमकां परतून फावो केला. आमी ताका अर्घ दिवना आमी ताच्या सांगात रावोंक ना जाल्यार तो आमच्या सांगात आसलो. ताचो अगणीत मोग मीत मारनातलो मोग सदांच आमच्या जिवितार तो देवयते आसा. ताका आमी अर्घ दिवया. मोगाळा बापा
ह्या सकाळच्या वेळ तुका आमी अर्घ दिता बापा. बापा आयचो दिसी तूं आमकां चलोवन व्हरतय म्हणून तुका आमी अर्घ दिता बापा. बापा आमचे सगळीं दुखां तूं आयचे पुसून काडते म्हणून तुका आमी अर्घ दिता बापा. आमचे उणेपण, आमची अस्कतकाय, आमची इराराय आमचे तूं पयस करते म्हणून तुका आमी अर्घ दिता बापा. बापा आमी विसरले तूं आमकां विसरनाय म्हणून तुका आमी अर्घ दिता बापा. बापा तुज्या अगणीत मोगा खातीर आज तूं आमच्या सांगात रावून आमकां आदार दिता म्हणल्या कारणा खातीर आज काळ जाता तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटा आनी दिनवासता. मोगाचे न्हू जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो तुमचो दीस आशिर्वादाचो, बेसांवाचो आनी कृपेचो जावं दी. आज तुमी हातां घाल्ली कामां ती तसो जेजू पोंता पावों दी. तुमच्या मोतीक शांती आनी समाधान लाभों दी. तुमची भुरगीं आशिर्वादांनी आयची दिसा बरोवन दी. सगळे उण्यापण अडकळ्यो तुमकां सोड नसो दी. जेजूच्या नांवान तुमी बळवंत जाया. जेजूच्या नांवान आज जैत तुमी जोड घेया. आज उतार म्हणटा की किर्तनांत साम चॅप्टर 55 वर्स 22 तुजे वोचे सर्वेस्पराचे सोड. एक अपुरबायची बासुणी पळा. सदांच वोचे घेवन चलते रावचे न्ही. तुजे वोचे सर्वेस्पराचे सोड. पण म्हणटा की कित्याक तो तुका सांबाळटालो, तो तुका सांबाळटा. तुजे वोचे सगळे ताच्या हातांत समर्पण दी. पळय म्हज्या मोगाच्यान एक घडी देवाची उतार पळय हांगा म्हणटा की आमकां डॅनियल चॅप्टर 14 वर्स 31 पळय. दानियेलाक सिंहाच्या दोलीन घाले. कित्याक ताणें खंयचे अन्याय करून नातले, कितेंच वायट करून देवाचे पूर्ण पातळी ताका देवाच्या मोगान ताचे काळीज लासतले. बॅबिलोन नगरा ह्या विशीं कित्याक ताणें महासरोपाची विशीं मारले म्हणल्यार अन्य देव आराधन करतल्यांचेर ताणें म्हणलें की तें सारकें न्ही म्हणलें एकच. आनी त्याच रागान ताणें एक अवकाश पळोवन रायाक म्हणटात की तुमी दानियेलाक आमकां दिवंक जाय. कित्याक दानियल तें करता सारकें न्ही. रायाक गोत्ता आसलें जाल्यार कांयच करूंक जावना. रायान दानियेलाक दिवन सोडलें. म्हज्या मोगाचे न्हू जेन्ना दानियेलाक तेणें कितें केलें पण आमकां वळी 30 आनी 1 म्हणटा जायते वाचला. परतून एक पुटी वाचच्या. ताणें दानियेलाक सिंहाच्या दोलींत उडयलो आनी तो तातूंत 7 दीस आसलो. दोलींत 7 सिंह आसले. 7 सिंह त्या दोलींत आसले. 6 दीस त्या सुवातेर दानियल आसलो. म्हज्या मग दानियेलाक कळीत आसले हांवें अन्याय करूं ना, हांवें वायट करूं ना. हांव म्हज्या देवा सांगात एक जावन आसा. म्हजो देव म्हज्या सांगात आसा. त्या खातीर आज कितें हांव सिंहाच्या दोलींत घालतात हांव ह्या सिंहाच्या मदीं आसा जाल्यार ह्यो सिंह म्हाका खावूं दी या कितेंय करूं दी हांव भियोंच ना. कित्याक देव म्हज्या पक्षान आसा. म्हणजे आपुर्बीचे मोठे घडीत हांव तुमच्या मुखार हांगा बायबलाची घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरन आसा. आमच्या जिवितांत इतले कश्ट येवन आसात, इतले अस्कतकाय येवन आसा, इतले असमाधान येवन आसा. आमी कित्याक खावचे ते आसा, कित्याक आमी हालते आसा, कित्याक आमी एक पटी देव खंय आसा म्हूण विचारते आसा. दानियेलाचें जिवीत पळय म्हज्या मोगाचें न्हू. दानियेलाच्या सगळे जिवितांत ताचो इम्पॉर्टंट केंद्र जावन आसलो म्हजो देव, म्हजो देव, म्हजो देव. दिसा सकाळी दनपरां सांजेर तो देवाक आराधन करतलो. देवाच्या मोगान ताचे काळीज लासतले. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू सुरवेर आमकां म्हणटा की श्रद्धक मेशक अबेदनेगो दानियेलाक त्या स्वता हाडल्या वेळार रायाच्या मुखार दवरता आसतना तांणी खंयचेय मांस, मास्ती, वायन, दाखसरो कांयच पिवनात. ते म्हणटात की आमकां सिर्फ वेजिटेबल दिया, आमकां सिर्फ वेजिटेबल दिया, आमकां नाका हें सगळें. खंडीत जावन तेणें सुम्या खातीर सगळें तेणें त्याग केलें. म्हणजे मग त्या खातीर आज ताका दोलीन घालता आसतना, ताका वण व्हरता आसतना, ताका दर व्हरता आसतना प्रत्येक सिंहाच्या दोलीन घालता म्हणून कळ्ळ्या वेळार तो काळजीवना, तो भियोना, तो अस्कत जावना, चंचल जावना. हांव कुवेट ह्या 3 दीस आसता आसतना एका भयणीन एक टेस्टमन दिल्ली आयकली. ब्रदर म्हाका डॉक्टरान ब्रेस्ट कॅन्सर म्हणलें. आनी ब्रेस्ट कॅन्सर म्हणटा आसतना म्हजे सगळे कुटांब रडोंक लागले. म्हज्या कुटुंबांत सगळीं भिरांत कावची येवंक सुरू जाली. पण हांवें म्हणलें कित्याक भियेतात,
डॉक्टर ब्रेस्ट कॅन्सर मात्र म्हणला नाही की डॉक्टरान सांगू ना की हांव मरता म्हणून. म्हजी जिवीत आनी मरण म्हज्या सोमयाच्या हातान आसा. घोव म्हणा लागलो की भुरगीं म्हणा लागली ना मम्मी तशें कांय जावचें ना. भयण म्हणा लागली म्हज्या देवाचेर म्हाका पूर्ण पातयेन आसा. फाटल्या 1.5 वर्सां जावन हांव कंटिन्यू देवाच्या उतरां बळवंत जावन आसा. देवाच्या उतरांत हांव घट आसा. म्हाका कळीत आसा सगळ्या बायबलांत देवान मनशा कुळाक आदार दिला. सगळ्या बायबलांत देवान मनशा कुळाक राखला. सगळ्या बायबलांत कश्टांत हांव ताणें तेच्या भुरग्यांक निवारला. तर म्हज्या देवाचेर पूर्ण म्हाका विश्वास आसा. डॉक्टर कितेंय म्हणूं दी, डॉक्टर खंयची ट्रिटमेंट मुखार करूं दी, जाल्यार हांव म्हज्या देवाचेर पातयेता. म्हज्या मगाचे न्हू परतून सगळे टेस्टांनी जाले. तांकां कळ्ळें की 2nd स्टेज कॅन्सर म्हणून. ती भियोना. सगळे ट्रिटमेंट जाले, वखदां चालू जाली. डॉक्टर म्हणालो कांय भियेनाका. ती पयलेच म्हणा लागली की हांव भियेना. कित्याक म्हाका रसल्या देवाचेर पातयेनी आसा. म्हाका रसल्या देवाचेर विस्वास आसा. म्हज्या मगाचे न्हू आज ती म्हणटा की म्हाका ब्रदर सगळे ट्रिटमेंट म्हजें जालें. फायनल रिपोर्ट काडलो नो कॅन्सर. कित्याक म्हळ्यार किमोचो ऑपरेशन सगळें देवान कंप्लिटली म्हाका बरेपण लाभयलां. कित्याक आतांय म्हजें काळीज त्या सोमयेच्या मोगान लासतें आसा. अपुर्बायची तिचो टेस्टिमनी, तिचो भावार्थ पळया. तिचो भावार्थ आज आमचो भावार्थ खंय आसा. आज दानियेलाचो भावार्थ पळया. कित्याक दानियेलाची जिवीत मागणें आसलें. दानियेलाच्या जिवितांत बरेपण ताणें केल्लें. दानियल कोणाकय दुरसो ना, कोणाचें नांव पाड करूं ना, कोणाचें ताणें क्षीण उसारूं ना. दानियल इतलेंच म्हणटा की म्हज्या देवाचेर म्हाका पातयें आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू त्या सुवातेर 7 सिंह त्या सुवातेर आसले आनी 6 दीस दानियल त्या सिंहाच्या मदें आसलो. एका दिसागी दानियलाक खंयची भिरांत जावं दी या तान भूक जावं दी असकत काय दानियलाक भोगोवं ना. कित्याक दानियलाक रसलो देव दानियला सांगत आसलो. मात्र न्ही हबाकूक प्रवादी फर्मावन देव हर एका दिसा दानियलाक 6 दीस 1 दीस बुकेन घालनासतना जेवण दितालो. 1 दीस दानियल बुकेन आसनासतना ताका एवरी डे जेवण मेळटलें. म्हज्या मोगाचें न्हू सिंहाच्या धुलींत आसल्या त्या दानियलाक देवान जेवण प्रोवायड केला वय जाल्यार 7 सिंहां मदें 6 दीस दानियल त्या सुवातेर आसा वय जाल्यार एक सिंहांनी तो कांयच करूं ना जाल्यार तोच देव म्हज्या सांगता आनी तुज्या सांगता ना की. तोच देव आज तुका आनी म्हाका निवारना की. आज तूं आज कश्टाच्या दोलींत, अनवराच्या दोलींत, विघ्नाच्या दोलींत, पिडेच्या दोलींत, उण्यापणाच्या दोलींत आज मदें तूं बसलें जावं फुरो. आज तो देव तुज्या सांगाता आसा. तातूं एक तुजेर जैत व्हरची ना. एकच एक वायट सकत तुजें जैत व्हरची ना. येदो व्हडलो देव आमच्या सांगात आसता आसतना आमी दुसऱ्याडे बोलमे विसरूंक येते आसां की दुसऱ्याने सांगलें उतराचेर पातयेनी दवरते आसां की. हांगा दानियलाची जिविताची घडीत पळया म्हज्या मोगाचें न्हू 6 दीस एकच एक सिंहांनी ताका कांयच करूंक ना. मात्र न्ही 6 दीस ताका भूक आनी तान लागना अशें देव ताका राखून आनी सांबाळ रावलो. सेम देव आज तुमच्या जिवितान आसा. आराम करा. जेजूच्या नांवार विस्वास दवरून आयचो दीस कावजणेच्या नांवार न्हय, भिरांतीच्या नांवार न्हय, नेगेटिव्ह चिंतनाचेर न्हय, म्हज्या मोगाचेर उण्यापणाच्या अस्कत भावार्थाचेर न्हय, तुमचो भावार्थ घट करा. आमचो भावार्थ आमी घट करया. आमचो भावार्थ घट करया. बसया. त्या दानियलाक 6 दीस राखल्या देवा सांगता. बसया. आज लाजरस जिवंत केल्ल्या त्या सुम्या सांगता. बसया म्हज्या मोगाचेर आज कुरड्याक दीस दिल्या त्या सोडवंदारा सांगता. बसया म्हज्या मोगाचेर सामारियाची स्त्रियेची तान भागयल्ल्या त्या सोडवंदारा सांगता. इतलेच आज म्हाका आनी तुका जाय तो जेजूचो आदार, तो जेजूचो आदार, तो जेजूचो आदार. ही गायनात भाग घेता आसतना त्या सुमी अर्घ दिवया, त्या सुमी स्तुती करया. हांगाच ते 2 टेस्टिमनी आपुरबायेन आमी आयकुया.
नाव फ्लोरीना आसा. ती बोरिवलीतन आयला. तिच्या पोटान ते गांठ आसली. डॉक्टराक वचूंक ती भियोन आसली. तर तिणें हांगासर पेटिशन धाडलें. ते वर्ड ऑफ गॉड घडये घडये ते डॉक्टरा लागीं वेताना ती रिपीट करनासली. डॉक्टरा लागीं वेता आसतना ताणें रिपोर्ट काडटना कांयच थंय गांठ आसना, खाली एक मास थंय आसा म्हूण अशें तिका सांगलां. कांयच तिका प्रॉब्लेम ना म्हूण तिका सांगलां. देखून असो ती हांगासर धन्यदेवा करगा दिता. म्हजें नांव सुनीता. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हजी टेस्टमनी दिवंक गळे केल्ल्या खातीर हांव देवा लागीं बक्षणे मागता. तशेंच म्हजी पयली साक्ष जावन आसा. म्हाका आनी म्हज्या पुता फाटल्या दिसांनी मस्त शेळ खोंकली ताप आसले. आमी वखद हाडल्यार गूण जायनातले आनी आमकां रातची न्हिदूंक जायनातले. आमी डिवायन मर्सी म्हाका पिटिशन घाली. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले. ते आमी हांव आनी म्हजो पूत रात आनी दीस म्हणल्यार रिपीट करत आसले. ती आमकां 3 दिसांनी खोंकली शेळ ताप क्लियर जावन गूण जाले. हांव देवाक जावं अर्घा दिता. तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्घां जेजू, होगलाप जेजू, महिमा जेजू. हालेलुया हालेलुया आमेन. 5 भासोण्यो आमी जण एकले उसारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया वेळा. साम चॅप्टर 103 वर्स 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. साम चॅप्टर 72 वर्स 12. कित्याक ताका उलो मारतल्या गरीबांक, दुर्बळ्यांक आनी आदार नातल्यांक तो पावतलो. साम चॅप्टर 102 वर्स 17. निराधाराचे प्रार्थना तो आयकतलो.
तांच्या मागण्याची तो बेपरवा करचो ना. साम चॅप्टर 107 वर्स 14. काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणे तांकां भायर काडली, तांच्यो सांखळ्यो ताणे तुटयल्यो. साम चॅप्टर 34 वर्स 7. सर्वेस्परां भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. हे सकाळीच्या वेळा देवाचो दूत आमकां आदाराक आसतलो आनी तोच आमकां राखून व्हरतलो. परत आमकां 2 टेस्टमनी परत आयकुया. मुझे नाव डेरिटा. म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या पुताक मणिपाल हॉस्पिटलाक एडमीट जालोलो. ताका प्लेटलेट कमी जाला म्हूण डॉक्टरान सांगलें. ते रिपोर्ट नॉर्मल आसा म्हूण इले. ताचे नंतर ताका इन्फेक्शन जाला, बेबी एक्टिविटी ना म्हूण सांगलें. ताचे नंतर ताका ब्रिदींग प्रॉब्लम आसा म्हूण सांगलें. ताका वेंटिलेटर घायले आनी तो NICUन ताका दवरले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घायलें आनी म्हज्या पुता खातीर मागा म्हूण सांगलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें रिपीट करतें आसलेलें. ताचे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आयले. वेंटिलेटरांनी NICUन म्हगेलो पूत रिकवर जावन भायर येयलो. इतलो व्हड अजाप करल्ल्या देवाक हांव अर्गां आनी स्तुती करतां. तशें ब्रदर प्रकाशाक म्हज्या पुता खातीर मागल्या देव बरें करूं म्हूण मागतां. थँक यू जिसस. प्रेज यू जिसस. प्रेज द लॉर्ड. हांव गांवांत मोडबितलींतल्यान उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आसयतां. सुमार वर्सांतावन म्हाका पांयाची कोडदूख आसली. डॉक्टरा दाखोवन वखद हाडलें. कांय म्हाका बरेंपण जावंक ना. हांव लागीं 2 वर्सांतावन ब्रदर प्रकाशाची मागणी आयकून आसा. 185 बायबल वर्स हांवें बरोवन दवरल्यात. ती हांव सदां रिपीट करनासा आनी हेरांच्या कश्टा वेळार हांव तांकां ते शेअर करनासा. जेजूच म्हजो वायज म्हणलें मतींत दवरून भावार्थान आनी पातयेन हांव मागून आसली. आतां म्हज्या पांयाची कोडदूख गूण केल्या. जेजूक हांव काळजांत अर्गां दितां. तशेंच डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाच्या सोरसन्यांक ब्रदराक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसा व्हरून तांकां जैत मागतां. अर्गां जेजू, ओगडाप जेजू, महिमान जेजू, स्तुती जेजू, वंदन जेजू. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मुखाचेर आयच्या दिसा कशें दानियेलाक त्या सोम्यान राखून व्हेलें तसो सोमी आमच्या सांगात आसा. दानियेलाची काळीज देवाच्या मोगान आसतलें. देवान ताका सगळ्या विघ्नांत निवारण मेळ्ळें. आयचो दीस तसल्या भावार्थान तुमी मुखार सून व्हरा. तो भावार्थ आज आमच्या मदीं रावूं दी. भावार्थान आज मागणी करता आसतना जे कितें मागताय तो देव तुका प्रोवायड करता. एक कडेन तुजे दोळे दाम. आज समस्या आसा गी, पिडेन वळवळटे आसा गी, सकाळी उठोवंक जायना गी, मतीक समाधान ना गी, गांवजिणी भिरांत अस्कत काय तुज्या जिवितान सयत वर्ते आसा गी, तूं उण्यापणान सांपड नासा गी. आज प्रत्येक तरां समर्पण दी तुजें जिवीत, तुजी गरजो. आज ह्या भुरग्यांची एग्जाम आसा गी, कामाच्या सोदनेर आसाय गी, ह्या भायर वचून ट्राय करते आसाय गी, इवन कॅन्सर म्हणला गी, किमो आसा गी, आज किडनी समस्येचो डायलिसीस करचें म्हणला गी, हांतुळार आसाय गी, तुजो गाय पेकाना गी. ह्या समस्येमध्ये तुज्या देवाक उलो मार, तुज्या देवाक उलो मार, तुज्या देवाक उलो मार. बापा आज मागता आमच्या कितल्याय लोकांनी माग म्हणला. बापा तुजी दैवीक सकत तुज्या भुरग्यांची देवय. बापा तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर. सगळे अस्कत काय, सगळे उण्यापण, काळजीनी भिरांत पयस कर. दीस आयज तूं चलोवन व्हर बापा. बापा तुवें जोशवाक म्हणलें तूं खंय गेलें हांव तुज्या सांगात येतालो देव म्हणलें. बापा आज आमच्या सांगात ये बापा. आमच्या सगळ्या कश्टांत, दुखांत, अनवरांत, इरारेंत आमकां निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर आज विशेष अनाउन्समेंटींग दयकर एकामेकाक सांगा. मेची 18 तारीख सेंट मायकल चर्च हॉल शारच्या त्या सुवातेर सांजे 4:30 10 वरां पर्यंत अर्गा वांकणी शिकोवण आनी विशेष ते आराधन सुकाय नासतना एकामेकाक सांगा आनी
येया व्हडा संख्यान तुम्ही फाटल्या दिसांनी सोमार मंगळार बुधवार प्रत्येक तरान सेंट मेरीज हजारांनी हजारांनी लोक तुम्ही येऊन सुमेची दैवी सगत अनुभव करून येतला. युट्यूबार आमचे मागणे ऐकत तुमकांय वर्त्या सक्त्यान तो जेजू बरोवन दी कित्याक जायत्या लोकांनी उपास केला तुम्ही आणि मागणे केला. त्या मागण्याचो प्रतिफळ आज संवसारात हर एक लांग शुभवार्ता प्रगटणी जावन आसा. तुम्ही हर एका दिसा ह्या शुभवार्ताच्या कामाक भागीदार जावन आसात. 19 आणि 20 आवर लेडी ऑफ परपेच्युअल हेल्प चर्च फुजिरा त्या सुवातेर 19 सांजेर 8 तावन 9:30 आणि 20 तारखेर सकाळी 9 तावन 1 वरा पर्यंत. मेच्या 22 तावन 25 पर्यंत सेंट जोसेफ कॅथिड्रल अबुधाबी त्या सुवातेर आमचे 4 दिसाची रिट्रीट आसतली. सांजे 6:30 तावन 7 मीस त्याच्या मागीर कंटिन्यू रितीर आमची आसतली. सांगून एकामेकाक सांगा आणि सुमेची वर्ती सकत तुम्ही अनुभव करा. गांवांत आसती तुमच्या भुरग्यांक कुटुंबादारांकी ही खबर दिया. तशेंच 26 तावन 28 पर्यंत आमची कपल्स रेसिडेन्सी रिट्रीट ऑलरेडी पयलेच फूल जाला. तुम्ही ह्या रितीरे खातीर मागोवंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू आज ब्रेस्तराचो दीस जावन आसा. सांजे 6:30 तावन 7 मीस 7 तावन 9 वरां पर्यंत विशेष आराधना आसतले. याजक आनी आमची टीम चलोवन व्हरतली. आज त्या सुवातेर कावन्सिलींग आसचें. तुमचो दीस जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आशिर्वाद आसो, बेसम आसो आनी कृपेचो जावं दी. आज भिया नाकात, कावचे नाकात. आमकां रचलो देव आमच्या सांगात आसा. तो केदीस आमकां सोड घालचो ना. 4 टेस्टमनी परतून आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव कारवारतान उलयतां. हांव म्हगेले फियोन्सेले टेस्टमनी दिवंक आशेता. तो बायल गांवांत काम करन आसा. ताका सिवील आय डी मेळटे नासले. मागीर हांव युद्धाचे मागणे पळयत आसले तेन्ना हांव साक्रामेंता लागीं दिंबेल घालून मागूं लागले जर तर ताका सिवील आय डी मेळ्ळ्यार हांव टेस्टमनी दिता म्हूण. खरेंच जालें. देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. ताका सर संगती साध्य. ताका सिवील आय डी मेळ्ळी. इतले व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव वर्गा दिता. थँक्यू जेसू. अर्गा तुका जेसू. वाखाण तुका जेसू. वंदन तुका जेसू. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. I love you, Jesus. Praise Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. हांव मंगळूर तावन उलयतां. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. म्हाका हांवें म्हज्या पासपोर्टा खातीर डिवायन मर्सी टिमाक हांवें पिटिशन दिल्लें. तुमी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांवें तें रिपीट केलें. म्हजो पासपोर्ट रिन्यूवलाक घाल्लो. कितलो तेंप जाल्यार हांवें पासपोर्ट म्हाका फाटीं रिटर्न मेळूं ना. ताचे उपरांत हांवें पिटिशन घालून म्हाका तुमी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांवें तें रिपीट करता येता आसलें. आतां म्हजो रिन्यूड पासपोर्ट म्हज्या हातांत मेळ्ळा. तशेंच फाल्यां म्हजो कॅन्सल्ड जाल्लो पासपोर्टूय मेळटलो. देवाक साध्य म्हणलें खंयचेंच ना. देवाक हर एक संगती साध्य. हे हांवें प्रॉमीस केल्लें म्हजो पासपोर्ट आयिल्लें हांव टेस्टमनी दितली म्हणून. देवाक जावं अर्गां. देवा तावन आमच्या जेजू तावन ताका कांयच असाध्य न्हय म्हूण आमी जाणा. ह्या उतराचेर भरवसो दवरून हांवें मागल्लें. देवाक जावं अर्गां. तशेंच आतां हांव म्हजें मुखलें पळयन येवच्या हप्त्यान सुरू करता. तशेंच तें बऱ्या तरेन जावच्या पसोती हांव तुमचे कडेन मागण्यांची गरज म्हाका आसा. तुमच्या बऱ्या भलायके पसोती सकडांच्या ब्रदर आनी सगळ्या टिमाच्या आनी ह्या जग बापांच्या खातीर हांव मागता. म्हज्या मागण्यान सदांच हांव मागता. संवसाराच्या पावंड पर्यंत हें पावोवन दी म्हूण हांव मागता. देवाक जावं अर्गां आनी होगलाक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव प्रेमिता म्हज्या भयणीचे साक्ष दिवंक आशेतां. ताका भायल्या गांवां वचूंक नर्सींग एग्जाम बरोवंक आसलेलें.
त्या एग्जामान पास जावन आनी ताका सावदींत काम मेळोवंक हांवें ब्रदराक पिटिशन घाल्लें. म्हाका ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. हांवें तें म्हज्या भयणीक धाडलें आनी हांवें आनी म्हज्या घरच्यांनी सदांय सांगूंक सुरू केलें. आतां म्हज्या भयणीक एग्जामान पास जावन आनी सावदींत काम मेळ्ळें. इतले व्हड आजापा केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दिवंक आशेतां. दुसरें साक्ष जावन आसा म्हजो भाव कठीण तापान आल्लें. ताका तापाचे टॅबलेट खावन गेल्यार जायना. ताका एलर्जी जाता. ब्रदराक पिटिशन घाल्लें आनी ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी हांवें आनी म्हज्या घरच्यांनी सदांय सांगूंक सुरू केलें. 2 दिसांनी तो हुशार जालो. आतां तो कामाक वेता. इतले व्हड आजापा केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका आसूं मिया जेसू. होगलाक तुका आसूं मिया जेसू. वंदन तुका आसूं मिया जेसू. आनी म्हज्या भयणीक आनी भावाक बसत मागलेल्या प्रकाश ब्रदराक आनी डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं आनी तांकां देवाचे दाराल आशिर्वाद हांव मागतां. गुड मॉर्निंग, प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी साक्ष एका अनभवत्या भावाची दितां. हांव पुत्तूरतान उलयतां. हांव एका इस्कॉलान काम करनासा आनी हांव काम करच्या वेळार एचएमान अनाउन्स केलें की आमच्या 9th स्टँडर्डच्या भुरग्याचो बापाय टॅरसांत पडून ताका कठीण मार जाला आनी तो अनकॉन्शियस आसा. 1 हप्तोतान तो भुरग्याचो बापाय मोतीर ना आनी दोळे उक्ते करुना आनी सकाळीं ताच्या पासून तो मस्त कंती बेजारांनी आसली आनी ती एचएमान अनाउन्स करता. त्याच घडये येताना हांवें मागूंक सुरू केलें आनी ब्रदर प्रकाशा पिटिशन धाडून हांवें वर्ड ऑफ गॉड मागलें आनी ते वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करनासली. तांणी म्हाका 9 वर्ड्स धाडले तांणी म्हाका आनी ते वर्ड ऑफ गॉड हांव परत्यान रिपीट करनात आसली. सकाळींच्या मागण्याच्या वेळार आनी दनपाराच्या मागण्याच्या वेळार हांव पळय सक्रामेंताक हात लावन हांव मागतेली आनी जेजू कडेन मागलें, जेजू ह्या भावाक तूं आपण गूण कर आनी तो मोतीर आयिल्ल्या उपरांत तो बरो जाल्यार हांव म्हजी साक्ष दितली म्हणून. आनी तो भाव आज एका हप्त्या उपरांत तो बरो जाला आनी तो चरको काल तो इस्कालाक आयला. आमी विचारलें तुजो पप्पा कसो आसा म्हणून. मोगला जेजू तो भाव म्हणालो म्हजो पप्पा आतां बरो जाला म्हणून. एका हप्त्यातान मोतीरनातलो भाव तो ह्या मागण्या मार्फत बरो जाल्लो हांव आयकून मस्त खुशी जाली आनी देवाक हांवें मस्त अर्गां दिलें. ह्या मागण्या मार्फत निजाय जाल्यार हो भाव गूण जाल्लो म्हाका मस्त खुशी जाली. मस्त खुशी म्हळ्यार मस्त खुशी जाली. देवाक अर्गां आनी महिमा. जेजू तुका अर्गां 100 पटी 1000 पटी हांव तुका अर्गां दितां. कित्याक ह्या आमच्या मागण्या मार्फत आमकां मात न्ही अनभवत्यांक की आमचे मागणे लागता आनी जेजू तांकां गूण करता म्हणून. ब्रदर प्रकाश तुमकां आनी तुमच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. काल हांव अर्गां दितां. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.